दयानंद बाब आज तुम्ही वॉर्ड 10 सकळे म्युनिसिपल इलेक्शनाक उभे रावले आसा, सो हे इलेक्शन कशे तरेन पळयता तुम्ही आणि लोकां खातीर विजन किदें आसा तुमचे फुडल्या 5 वर्सां खातीर? वॉर्ड 10 हांव रावला, सरकार आमचे बीजेपीचे आसा. म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटी जेन्ना बीजेपी सरकारची येतली तेन्ना सगळीं कामां बरी आणि वेवस्थीत चलतली. कशी आसा, डेवलपमेंट आसा, कळ्ळें न्हू, बाकीचीं कामां आसा, जॉबांची आसा. जेन्ना म्युनिसिपालिटी हातीन येता तेन्ना डेवलपमेंट हे धावन वयता. सद्या दुसरी आसली तेंची आसली काम खुबशे फाटी वाडले तेंचे पसून. तेंचे कशें आसा, विशय कामाचो तेंचो नासलो, खंय तरी मोडे घालप, कितें येयल्ले पास सावन येयल्ले काडून भायर उडोवप, कितें चेक दिवप ना, हे अशें करून करून तेंच्यांनी 10 वर्सांची म्युनिसिपालिटी आसा पळय ती आमची स्थगीत करून दवरलेली, असो तेंचो हे आसलो. सो ह्या फावटी तुमी कितले कॉन्फिडंट आसा की ह्या फावटीची म्युनिसिपालिटी तुमची जातली आनी कितले कँडिडेट्स येतले तुमचे निवडून अशें दिसता तुमी? हांव 110 हे दिता की म्युनिसिपालिटी ही आमचीच जातली. 11 सीट हे आमचे 100% येतले. आमचो CM आसा, CM आसल्या प्रमाणे आमची साखळेची जी उदरगत जातली पळय खरोखरच बरी जातली. एज फार एज तुजो वॉर्ड 10 आसा, ह्या वॉर्डांतल्यान कितें अशें लोकांची कामां जावपाक जाय, जावं डेवलपमेंटल वर्क्स म्हणजे कितें उदरगतीची कामां कितें अशी उरल्यान? म्हाज्या वॉर्डाची पयली हांव जेन्ना रावलो तेन्ना हांवें एक जाहीरनामो केल्लो, म्हाजी 100% जाहीरनामो हांवें कंप्लीट केला. म्हाजी जी कामां आसली वॉर्डाची ती कंप्लीट फूल, वॉर्ड मिक्स म्हणू नाका, गटर म्हणू नाका, कळ्ळें न्हू, सगळें कंप्लीट केलां. आतां म्हाजो हो न्यू आसा जो आतां रावला तो 23-27 पासून, ह्या हितून हांवें म्हजे सगळें जे कितें आसा पळय लोकांक लागून म्हज्या वाड्याक लागून हे सगळें मांडलेलें आसा. ही म्युनिसिपालिटी इलेक्शन म्हणत जाल्यार CM's रिस्पॉन्सिबिलिटी व CM's पॉलिटिकल करियर इज ऑल्सो एट स्टेक म्हटल्या जाता. सो हे म्हणटा आसतना तुमचे पॅनल कशें एकठांय जावन तुमी झगडटा की सेईंग दॅट बाबा हे आमी हाडपाकूच जाय CM-a खातीर? ना, आमकां कशें आसा, आमी ऑल ओवर पळयता, डेवलपमेंट पळयता. जेन्ना CM आमचो आसता तेन्ना डेवलपमेंट जाता आमची म्युनिसिपालिटी आमच्या हातीन आसताना. जेन्ना आमची म्युनिसिपालिटी आमच्या हातीन आसतली तेन्ना आमी कसलोय ठराव घेवन खंयचोय ठराव घेवन आमी कामां करूंक शकतले आनी CM आमकां फूल हात दिता. आतां कशें आसता, हे CM-ाचें नांव येता, म्हणजे कितें काम केलें CM-ाचें नांव आसता अशें हांकां दिसता, म्हणून हे खंय तरी ते चपून दवरता, कसलेंय काम येयलें तशेंच दवरता. कित्याक जाणा, CM-ाचें ते सरकारान दिलां ते करिना. हे म्युनिसिपालिटीचो जो वर्करांचो फंड आसा जावं खंयचो फंड आसा हो काडटा आनी कामां करूंक सोदता, पूण ते रॉंग. जेन्ना वर्करांचो बी फंड आसता तो वर्करांक लागूनच दवरलेलो आसता, कळ्ळें न्हू, तो डेवलपमेंटाक नासता. तो गोवर्मेंटाचो जो फंड आसा पळय त्या फंडांसून जो डेवलपमेंट आसता हो करून घेवंक जाय. वॉट इज द बिगस्ट एडवांटेज ऑफ युअर पॅनल? तुमची CM सपोर्ट, CM तुमच्या बराबर आहा, व तुम्ही तुमची कामं बराबर तुमची कामांय केलेली आहा पळय तितून. CM 100% म्हाज्या वांगडा आसा म्हणून हांव गेल्या फावटीचो जाहीरनामो 100% करूंक पावलो, कळ्ळें न्हू. CM-ान म्हाका इतको हात दिलो, कळ्ळें न्हू, म्हाका खबर आसा हो जो CM आसा हो खरोखरच म्हाज्या भावा सारको म्हाका आसा. जे हांव कितें सांगलें म्हाज्या हितून खंयच ना म्हणिना. म्हाजे वॉर्डाची जॉबांचे हांवें म्हाजे भुरगे आसले पळय तेंचे सगळ्यांचे जॉब करून उडयला. म्हाजो रोड म्हणून नाका, कांयच अशें दवरूंक ना जी म्हाका कोण ऑपोजिशन वॉट दवरपी ना जे कितें हांवें करूंक ना म्हणून. ओके, सो वॉट यू युअर मॅसेज टू युअर वोटर्स? म्हाज्या वॉटरांक म्हाका मॅसेज दिवपाची गरज ना, म्हाजे सगळे जाण म्हाज्या फाटल्यान आसा, कळ्ळें न्हू. जे वॉटर आसा, जे भुरगे आसा, यूथ आसा, जाणटे आसा, हे 100% म्हाज्या फाटल्यान आसा आनी गेल्या 10 वर्सांक तेंच्यांनी जो म्हाका आशिर्वाद दिला आनी निवडून हाडला, म्हाका 100% सांगता की हे खेपो म्हाका भरघोस मोटिंगांनी ते निवडून दितले आनी हांव तेंच्या सदींच फाटीचेर रावतलो. लास्टली दयानंद बाब, तुज्या वॉर्डान फक्त तुमी दोनूच कँडिडेट आसा आनी कितल्या लिडान जिखतले अशें तुमकां दिसता? म्हाज्या वॉर्डान 629 वोटींग आसा. 629 पैकी 575 बी वोटींग जातली. 500 ही वोटींग म्हजी आसात आसा हे हांव 100% सांगता. CM-a तर्फे जाला म्हजे स्कॉलरशिपाक लागून हांव तेंकां फायनान्शियल करतलो जे स्कॉलर आसा तेंकां. 18 वर्सांच्या वयर जे
चेडवां जावं चले आसा पळय तांकां ड्रायव्हींग स्कूल हांव हांगासर गाडी दवरून तांकां ड्रायव्हींग शिकयतलो. जे थोडे भुरगे अशे आसता की दिव्यांग घरान आसता तांकां जो तांचे सवलती प्रमाणे कितें जाय तांकां ते दितलो. देवदर्शनाचो होय विशय हांवें मांडलेलो आसा. देवदर्शनाक व्हरपाचो तोय आसा. म्हज्या वांगडा हांवें भजनाचो जो कार्यक्रम दवरला, म्हणजे जो शिक्षण शिबीर दवरला, हे हांव ह्या वर्साक पूर्ण करतलो की भुरग्यांक आनी बायलांक हे हांवें भजनाचे हे दवरला, शिक्षण दवरला. आमच्या देवस्थानाचे जे आमचे छप्पर आसा तेजे काम करून दितलो हे केला. तशी आमची पंचमया देवस्थानाचे एक देवूळ आसा तेजो देवूळ बांदतलो हे हांवें म्हज्या मॅनिफेस्टोन घातला. बंगल्या पुरवा म्हणून आमचे देवस्थान आनीक आसा तेजे शेडीचे काम करतलो म्हणून तेय घातला. 10वी 12वीच्या जो शिक्षणाचे जे आसा तांकां कशी तांकां जशी जाय तशी हांव फायनान्स कितें हेल्प करपाचे हे हांवें घातला. जे वळण आसता थंयसर ग्लासाची, म्हणजे समजा ते वळण आसा गाडयो येवपाक त्रास जाता ते फुडसून दिसना, ताका ग्लास सिस्टम भिमाचो तो हांवें प्रयोजन केला. जाणट्यांक लागून उमेद सेंटर दवरला, जांकां पेपर म्हणून नाका हांगा कॅरम हे गेमी बी त्यो सगळ्यो करतलो. 24 तास पाणी आनी लायट हे उपलब्ध करून दिवपाची हांवें म्हाजो एक विडो उखल्ला, हांवें तो हांव पूर्ण करतलो. पावसाळो जावं पयलीं गटराची क्लिनींग कितें आसा पळय तें करून घेतलो. देवस्थाना कडेन पूल आसा तो एक पुलाचे आनी जाणट्यांक लागून वॉकिंगाचो ट्रॅकूय असो म्हज्या मनान आसा तो हांव करून घेतलो. आनी हें करतना म्हाका सीएमाचो खूब हात जाय पडटलो, तो म्हज्या सदींच फाटीचे आसतलो आनी हीं कामां तो म्हजी करून दितलो. ही जितली आतां तुमी कामां सांगल्या ती सगळीं मुन्सिपाल्टी फंडांतल्यान जातली काय कशें कितें करतलो? ही जो सगळें आसा पळय ती हांव म्हाज्या फंडांतसून करतलो. ओके. आनी एक गोष्ट आसा की तुमी म्हटल्या 24 वरां लायट आनी उदक दितले म्हटला, सो उदक 24 वरां दिवप पॉसिबल आसा? उदकाचो पयली खूब समस्या आसली, हांवें ती फूल म्हज्या वाड्यार मोठी पायपलायन घालून सगळी सॉल्व केला. आजून पर्यंत आमकां पाणयाचो कांय प्रॉब्लेम जायना. जी कनेक्शनां सुद्दां आसा ती आमी घरा कडेन पळोवन तांकां सगळी पयलींची जुनी कितें आसलेली पळय तें सगळें काडून उडून न्यू घातलेलें आसा, ताका लागून पाणयाचो कांय प्रॉब्लेम जावचो ना. 24 वरां उदक येवं शकता अवलंबीत आसतलें.